काल तुम्ही सगळ्यांनी पळयलें आसतलें आमच्या गोंयच्या युथान एक पिसफूल प्रोटेस्ट काडलो इन सपोर्ट ऑफ सोनम वांगचूक आनी तशें तुम्ही दिल्ली पळयलें आसतलें इंडियेचे युथान तशेंच स्टुडंट्सान एक मार्च काडलो टुवर्ड्स पार्लिमेंट आनी मार्च काडटना आसतना तुम्ही पळयलें आसतलें जे भाशेन पुलीस फोर्सिसान आनी आर्म फोर्सिसान भुरग्यांचेर हल्लो केलो. थोड्या भुरग्यांच्यो तकल्यो फोडल्यो, थोड्या भुरग्यांची तेमी टियर गॅस सोडली आनी हें पळयन आसतना आमकां दिसता की आमी एक डिक्टेटरशीप एरा रावपाक लागले. आनी तशेंच काल तुम्ही पळयलें आसतलें गोंयच्या आदल्या खासदारान नरेंद्र सावयकर हांणी एक स्टेटमेंट दिलो पब्लीक डोमेनान की इंडियेचे यूथ जे आसा ते टर्माइट्स म्हणून. हेमीच हेच्या पयलीं आनीक टर्म दिल्लो इंडियाच्या युथाक की आमी कॉक्रोचीस म्हणून, आनी काल तेणी एक न्यू टर्म वापरला तो म्हणल्यार टर्माइट्स म्हणून. आता तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें टर्माइट ही एक असली कीड जी कसलीच ओस खाता आनी सोंपयता. हांव नरेंद्र सावयकराक इतलेंच विचारूंक सोदतां, टर्माइट जे शब्द आसा ते तुमच्या पाटेक सारके सोंपता. कित्याक म्हणटा हांव? कित्याक जे भाशेन टर्माइट सगळ्यो ओस सोंपयता तेच भाशेन तुमची पाटी आयज इंडियाच्या युथाचो फ्युचर तशेंच आमच्या स्टुडंट्साचो फ्युचर काबार करपाक लागलो. हांव मागतां ताणें जे भाशेन ताका इतली हिंमत येयली पब्लीक डोमेनान येवन हो टर्म वापरपाक, तेच भाशेन ताका हांव डिमांड करतां आनी सरकाराकूय डिमांड करतां की ताणें भायर येवचें आनी पब्लीक डोमेनान एक अनकंडिशनल एपॉलॉजी ताणें दिवची. ना जाल्यार NSUI गोवा विल बी फोर्स्ड to conduct a protest against you and your government.